A tempo traveler violating the no driving policy got stuck on a Talpona beach, leading to rescue operation by locals. The vehicle was freed from the sand thanks to the quick intervention. In violation of the no driving policy on beaches, a tempo traveler was spotted driving on Talpona beach before getting stuck in the sand. Prompt action by locals ensured the vehicle was eventually freed, highlighting both the disregard for beach regulations and the community's readiness to assist in emergencies. काणकोण तालुक्याचो तळपण समुद्र किनारो आनी कायदो सांगता की कायद्यानुसार समुद्र वेळेचेर जी वेळ आसा थंय कायद्यान गाडी व्हरपाक जायना, पार्क करून येवपाचें. पूण हे ट्युरिस्ट गोंयांत येतात आनीक ट्युरिस्टांच्या नांवान शेजारी राज्यांतल्यान गोंयांत येवप आनी तुमी पळोवपाक शकतात. आनी जी वेळ आसा समुद्र किनारची वेळ आसा थंय कशी गाडी भितर घाल्या आनी ही गाडी हांगा रोमल्या आनीक कायदो हातान घेतला आनी कायदो हातान घेतरीक हांगा तांणी चूक मागल्या आनी ताका लागून आतां गांवच्या लोकांनी ठरयलें की अतिथी देवो भव म्हूण आनी ताका लागून तांची गाडी काण दिवपाक आतां लोक तयार जाल्यात. पूण तुमी मुद्दम पळयात गोंयांत येवन हे कशे कायदो हातान घेता तो. हो समुद्र आमगेलो तळपणाचो आनी तळपण समुद्राची ही ल्हारां पळय खंय पावतात आनी हांणी गाडी हाडून दवरल्या. ही गाडी आतां हांगा रोमल्या आनी आतां ही गाडी लोक काडून दितात. पूण कितलेय व्हड जरी कायदो काडलो जाल्यार कोणाचेर परिणाम जायना. हाजें कारण कितें हें मात कळना. पूण कायदो हातान घेतल्याची कारवाही जावपाक जाय. पूण एक माणुसकेच्या नात्यान लोक हें नाका अशेंय बी म्हूण उलयतात. नाव प्रवीर भंडारी. कितें जालें काय ना म्हाजें हांगा शेका आनी पीस गार्डन म्हूण शेका तेका आतां सांजे मागीर येयलो जाल्यार बेश्टो विचार रावंड मारपाक येयलो म्हाजे कुत्र्यागेर. जाल्यार कर्नाटका गाडी हांगा बसल्या टेम्पो चाललें कित्याक कशी पावल तुमी ना ऐसा ही उधर एक राउंड मारने के लिए आया था. पूण तरी जे कर्नाटकान ट्युरिस्ट येतात मजा करूं येता ते सांगलें पार्किंग थंय आसा हिंदीन सांगलां तरी आसतना ते आयकनात. आनी अशें करून येवन हे पळय हें करतात आनी मागीर म्हणटात गोंयकार मागीर प्रॉब्लेम करता म्हूण. पूण हे गोंयकारां प्रॉब्लेम करतात. हे गाडी अशें करून रस्त्यार चलोवपाक सोड आतां बिचार चलोवंक लागले आनी हे स्टंट मारून येतात काय कित्याक येतात काय कळना. आतां हेंका सांगलें तरी आसतना गांवचे लोक आतां हेल्प करपाक येयना तेमकां. ताका लागून हांव खरें गांवच्या लोकांचेर आमची तळपणची गांवच्या लोकांचेर खरें वालोर दिता. कित्याक हेल्पाक खंयच्याय टायमार कितें जालें जाल्यार हेल्पाक पावताय गांवचे लोक. पूण कायद्यानुसार वेळेर गाडी हाडपा येना. पूण हे कायदे हातान घेता तांकां भंय उरना कायद्याची. तेच भंय ना अशें चल्लां. कित्याक हांगा कितें जालें एक्चुली पार्किंग वयर आसा पूण पार्किंग हे हांगा करपा सोडून बिचार येवंक लागले. वयर पार्किंग म्हण मारले आसा बोर्ड आसा सगळें आसा तरी आसतना आसूं गांवचे लोक उलो मारतले गांवचे लोक रोखडे धांवून येयले. तळपणचे लोकां एक टायम दिसता की केन्ना कितें जालें जाल्यार रोखडे हांगा धांवून येवन एकट्यान जावन हेल्प करतात. काणकोण तालुक्याच्या तळपण समुद्र किनाऱ्याचेर ही शेजारी राज्यांतल्यान टेम्पो ट्रॅव्हलर आयली आनी ताणें कायद्यान समुद्राची वेळ आसता त्या वेळेचेर खंयचीच गाडी घालपाना असो कायदो सांगता. तरी आसतना कायदो हातान घेवन ही वेळेर भितर गाडी घाली आनी ही गाडी आतां रोमल्या. त्यानंतर तळपणचे आमचे गांवचे भाव सगळे एक जावन ते आतां गाडी ओडून काडपाचो प्रयत्न करतात. तुमी पळोवपाक शकतात. पूण इतलो व्हडलो कायदो आसून सुद्दां शेजारी राज्यांतल्यान गोंयांत येतात, धुमशणां घालतात आनी अशें करून वेळेर गाडी हाडटात आनी लोकांक प्रॉब्लेम करतात आनी ते खुद प्रॉब्लेमान पडटात. पूण आयज ते आमच्या गांवांत आयल्यात आनी अतिथी देवो भव पूण आमच्या गांवच्या लोकांनी तांकां सपोर्ट करपाचो केला आनी त्याच प्रमाणे गाडी काडपाची ट्राय चलता. पूण हाज्या फुडें आनी अशें वेळेर गाडी घालची न्ही अशें म्हूण लोकांनी डिमांड केला आसा. इन गोवा खातीर विशाल जळगांवकार काणकोण.